तुमका आता इतके तुम्ही आता लायला न्हू झाडा साधारण कितके नाल मेळतात? हे पाड्याक आमका जवळजवळ 1,500 ते 2,000 नाल मेळटाले. हा, पण आता खेत्यामुळे आता काय ना खाऊपाक सुद्धा नाल विकत हाडू. हे आता ताजे पाडायला दिसता ना. बाबा राखता कमीत कमी 60-70 मावा लागतात इतल्या एका. आता खेळी दोरी ना खेती काय दोरी ना. परसो ना जाल्यार तुका कशें जगतलो तूं? हे कित्याक घेवा खातीर केला? ही जाग कशी रातचो धुवून जनावरां भितर येणार परसो घातला. घालतात.